ऍक्शन घेईना नाका गोंयकारांनी संघटीत जावचें पडटलें. एक मोठें आंदोलन जो क्रांतीचो आवाज म्हणटा पळय परत दाखोवचो पडटलो. कित्याक हांकां मस्ती मारल्या, कोणाक पडलेलें ना, हांकां पडलेलें आसलें ना नाका येतले आसले आनी हें समजना नाका गोंयकार उठोया आनी हांकां कितें आसा तो धडो शिकोया. दोतोर स्वप्नील सालेलकर आणि जे प्रोटेस्ट जे फील करता तांणी एक उलो दिला गोंयकारांक आनी म्हाका दिसता कारापूर लोकांचे कमिटमेंट जर आमी पळय आज 72 दीस जाले ते आपल्या हक्काक लागून लढटा. गेल्ल्या शुक्रारा सगळ्यो आमच्यो जाणटी महिला आमच्यो आवयो भयणी हांगा आयिल्ल्यो हक मागपाक, पूण ह्या एनवायरमेंट डायरेक्टरान तांकां सांगलें की सोमारा आपूण मिटींग घेता आनी कितें तें डिसिजन तुमकां दिता. आता सकाळच्यान ती हांगा वाट पळयतात पूण कांयच डिसिजन ताका सोल्युशन ना. जो दोतोरान उलो मारला म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान 17 तारीख मेरेन जर तर हे डिसिजन येना जाल्यार 18 तारखेक 18 जुनाक क्रांती दिसाक एक मोठें आंदोलन पणजे आझाद मैदानाचेर जावचें पडटलें. जें आंदोलन गोंयकाराचें आसतलें. ह्या लोकशायेन लोकांच्या हिताक लागून लोकांना झुजचें पडटलें. कित्याक हो दोतोर प्रमोद सावंताचो सरकार हाका कांयच आयकूं येना. हाचे कान बंद, दोळे बंद. हे स्पीकर गेले, दोनूय स्पीकर गेले. दोन्ही स्पीकर न्ही ते सगळें गेला. ह्या प्रमोद सावंताचे स्वता दोतोर असून ताका कांयच आयकूं येना. सो सगळ्या गोंयकारा कडेन मागता. आज हांगा आम आदमी पक्षाचे अध्यक्षा रेव्होल्युशनरी गोवनाचो आमदारूय आशिल्लो. सो म्हाका दिसता सगळे हांगा पॉलिटिकल बॅरियर सायडीन दवरून गोंयकार म्हणून आमी कारापूर लोकां बरोबर रावया आनी 18 जुनाक सगळे गोंयकार पणजे येवन तांकां तेंको दिवया. आज गोंयांत वातावरण कितें आसा सगळ्यांक खबर आसा. गोंयभर गोंयकार आपले शेतां, आपले दोंगर, आपल्यो न्हंयो, आपले गांव, आपले गांवपण वाचोवपाक भायर सरिल्ले आसा. अशा वातावरणान ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचें कर्तव्य कितें आशिल्लें? तांचें कर्तव्य आशिल्लें की जे 39A सारके सेक्शनाचे अंडर कन्वर्सन बंद करूंक जाय आशिल्लें. मेगा प्रोजेक्ट जे आसा तांचे अप्रुवल बंद करूंक जाय आशिल्लें. पूण ह्या सरकारान केलें कितें? ह्या सरकारान म्हणजे गोंयकारांक अशें फकाणां केल्ल्या भशेन गोंयच्या इतिहासाच्या सगळ्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिला. 2000 घरांचो हो मेगा प्रोजेक्ट हो कारापूर गांव नाश करपाचो आसा. 3.5-4 हजार लोकांच्या गोंयकाराच्या गांवांत 10-12 हजार तुमी भायल्या लोकांक हाडून बसोवपाक सोदता. थंय पर्यावरण नाश करूंक सोदता. तुमचो उद्देश कितें आसा? सो आमी हाजो निशेध करता. कित्याक इवन हे सगळे पॉयंट सुद्दां काडले जाल्यार लिगली सुद्दां हो इतलो बेकायदेशीर आसा आनी गांवाच्या लोकांक सगळ्यांक तांकां सगळी म्हायती दिल्ली आसा. येदो व्हडलो जेन्ना प्रोजेक्ट आसा 20,000 स्क्वेअर मिटरा चड बिल्ट अप एरिया आसतकूच ताका एनवायरमेंटल क्लियरन्स जायच आसता. हो कितले 1.5-2 लाख बिल्ट अप स्क्वेअर मिटर आसतलो कमीच कमी इतली घरां बांदता ते. टाउनशीप सुद्दां तुमी जर हाजो क्रायटेरिया पळयलो जाल्यार 5 लाख स्क्वेअर मिटर पेक्षा चड तुमी जर लँड हे केलो ताका सुद्दां एनवायरमेंट क्लियरन्स लागता. आनी जशें बाब अभिजितान सांगलें हें वकलं काय हें पुस्तक सांगपाक टायम लागना. दीस क्रायटेरिया आर व्हेरी ओपन एंड शट. आज हो डिसिजन ह्या डिपार्टमेंटान घेवंक जाय आशिल्लें पूण तांचेर हो प्रेशर आयिल्लो आसा. पूण ह्या डिपार्टमेंटाच्या आनी सगळ्या डिपार्टमेंट जे आज फेल जाल्ले आसा तांच्या ऑफिसरांक हांव सांगूंक सोदतां की फाल्यां 2027 सरकार बदलतलें, मंत्री बदलतले, पूण त्या फायलीचेर सायन तुमची आसतली. तुमी सांबाळून रावात. आज तुमी कितें डिसिजन घेता, खंयच्या पेपराचेर सायन करता, खंयच्या फायलीचेर कितें बरयता तें तुमी सांबाळून बरयात. कित्याक तुमकां हाचें उतर दिवचें पडटलें. इतलेंच सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता आनी सगळ्या गोंयकारांक हांव मागतां की 18 तारखेक क्रांती दिसा जे आंदोलनाचेर ताणें उलो दिल्लो आसा सगळ्या गोंयकारांक हाजो पाठिंबा दिवचो. देव बरें. आमचं गाव आमचं डोंगर गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे वी वॉन्ट आमचा डोंगर सगळं कापून सगळं काबार करून दवरला. आता कांदा पिंदा सगळं काढायचे आमचं काय सगळे लोक आणि आमच्या गावाच्या कोणाकूच आमकां कांयच सांगूंक ना. आनी आमकां ना सांगता शिवाय नुस्तें काडून सरकार आनी आमकां आमची वस्ती सुमार आमची कुळां आसा कुळाकूय आमकां कांयच सांगूंक ना.
आमी कितें करपाचें आमी हे सरकार हो कसलो हो सरकार हो आमकां गोंयकारांक आमकां गरिबांक आमकां रस्त्यार उडोवपाक सोदता आनी आमी कितें खावपाचें आं सो आज जी मिटींग जाली अपेक्षा आसलेली की आयज एक डिसिजन जातलें त्या अपेक्षेन सगळीं जाणां येयल्लेली आयज बट काही डॉक्युमेंट्स जे तांकां मेळ्ळा तांकां आनी टायम जाय डिस्कशन करपाक तांची जी 3 मेंबर्स कमिटी आसा तांचे नंतर टायम मारला आनी एश्युरन्स दिला की वेनेसडे थर्सडे म्हणल्यार ते मिनिट्स अपलोड करतले आमी तांकां विचारलें की आयचे मिनिट्स तरी आमकां सांगात बट ते सांगपाक तयार ना कित्याक जो पर्यंत चेअरमॅनाची सायन जायना तो पर्यंत आपूण डिस्कस करूंक शकना आमी तांकां 1-2 दिसां भितर मिनिट्स अपलोड कर म्हटल्यार ते मिनिट्स अपलोड केल्या नंतर तांची आनी एक मिटींग जातली सो होपफुली आमी जे फॅक्ट्स आनी डिटेल्स दिल्या ताजेर डिसिजन आमच्या फेवरान येवंक जाय अशें आमकां दिसता बट हॅविंग सेड दॅट आमी खंयसरूच आमच्या आंदोलनाची जी ग्रेविटी आसा ती कमी करचे ना जशें आतां जे आजीन सांगलें किंवा डॉक्टर सप्तिलाल सांगलें की अख्ख्या गोंयच्या लोकांक आमी रिक्वेस्ट करता आनी उलो मारता हें आतां आंदोलन कारापूरकारांचें रावूंक ना हें गोंयचें आंदोलन जालां सो तुमी हितून सहभागी जायात आनी खरी क्रांती आयज गोंयांक जाय पळय खरी क्रांती कितें तें ह्या सरकाराक दाखोवन दिवया हांव मिडिया लागीं मागता की तुमी सकाळच्यान आमकां सपोर्ट केला त्या बद्दल खरेंच तुमचे धन्यवाद थँक्यू थँक्यू